भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळींची भेटवणी. येजेजूच्या दैवीक काळजा आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी, कामां आनी कश्ट आमच्या पथकांच्या फारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकास कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्यां पासत भगवंत आवकार मुरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावं मागण्याचे आपोस्तलदीच्या इराद्यां पासत आनी पापासाहेबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्यां पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत येजेजूच्या भोवपवित्र काळजा, येजेजूच्या देव काळजा तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर शिक्षा माफी जोडोवंक हांव कुशी व्हरतां. सोम्या जेजू, तुज्या भोवपवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भगवंत पापसेबाक, जातूं ताका उजवाड, घटाय आनी बुजवण. म्हज्या देवा, म्हज्या सैबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्गां दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां, व्हड तुजो उपकार मानतां. कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, निस्क्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळलोय म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सैबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दितां. म्हजीं चिन्नां, म्हजे शब्द, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितां. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां, म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सैबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकान हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळोवंक, म्हजे कायदे पाळोवंक म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. आमेन. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवातय तेग जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीर सत म्हणटां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटां. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता तीं सर सतां हांव सत म्हणटां आनी उसारतां. कित्याक तूं सासणीक सत आनी जानवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यांत. तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थांत जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कुरपेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिणये उपरांत सासणेक सूख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवश्यांत जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तुंपरास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं वर्थ, अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोवंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कांटाळतां.
कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूंपरास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अकमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवांत जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. सर्गाच्या राणये उल्हास पाव. हालेलुया, कित्याक जाका तूं वावोंक फावो जाल्ली, हालेलुया, तो आपणे सांगले बरी जिवांत जाला. हालेलुया, आमा पासोत देवा लागीं माग. हालेलुया, संतोष आनी उल्हास पाव आंकवारी मरये, हालेलुया, कित्याक सोमी खरोच जिवांत जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये आंकवार मरये मरिफात ससनाच्या जिनयेचो संतोष आमकां लाबसो कर म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसे आदी तसे आता आणि सदा सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी. समाधानान तांचे आत्मे विशेव घेवन दीत. आमेन. याजका आणि देव आपोवण्या पासोत मागणे. ये जेजू, राख, सांबाळ आनी बागेवंत कर तुज्या याजकांक. सांबाळ तांकां भुरग्यां पासोत, तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते. सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासोत, तांकां वाट दाखोवंक आनी बुदबाळ दिवंक तांची गरज आसा. दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते. देखून राख तांकां. मोरतेल्यांक तांच्या निमाणे घडये भवार्थसो आनी बरवशासो दैवीक उजवाड तांचे मारिफात येजे देखून राख तांकां. संवसारार तुज्या पवित्र सभेचे मस्तक जावन आसच्या आमच्या भागवंत बापाक सांबाळ आनी बुजय. आमच्या गवळी बापाक तूं राख आनी सांबाळ. दी आमकां कृपा, आमी भवार्थेच्या स्पिरितान आनी खालतेपणान आमच्या आत्मीक गवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हूण लेखोवंक आनी कुशेन तांचे शिकवण आयकूंक. ये जेजू, दी आमकां उर्बेस्त याजक. तुज्या पवित्र सभेन याजक आनी धर्मीक जावन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याकपणी तूं फावो कर. ये जेजू, आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी चडय. भगेवंत पापा पासोत मागणे.
देवा सगळ्या बावार्थ्यांच्या गोवळ्या आणि सलयणारा आमच्या बगेवोल पापा लियो 14व्या तुझ्या अख्ख्या पवी सभेच्या श्रेष्ठ गोवळ्याची पदवी तुवें दिल्याय. ताचेर तुझे दयाळ दिश्ट घाल, ताचे इरादे सफळ कर. ताच्या आदीन दिल्ले देवपर्जेक आपल्या उतरान आनी देखीन जानवायेन आनी मोगान नीट वाटेन तो सोलून व्हरूं. तिका एकवटान प्रिती मोगान आनी शांतीन सांबाळूं आनी तिचे बराबर ससनाच्या जिविताक पावूं. हे मी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Jesu barca naman tuka, Jesu barca vandan tuka, besawam cherga, valai kurpezan, vengim tuja sada, sambandavor. Besawam cherga, valai kurpezan, vengim tuja sada, sambandavor. आमचे सोबे रावतू रक्षण देवो, आमचे भितर रावतू सांभाळ व्हरू, आमचे संगी येतू हादून चलो, आमचे फाटल्यान रावतू राखून व्हरू. ए जेजू बाळका नामान तुका, ए जेजू बाळका वंदन तुका. Besawam chergal, vale kurpezan, vengim tuja sada, sambandavor. Besawam chergal, vale kurpezan, vengim tuja sada, sambandavor. मुखाळ पुत्रा सोवे अंकवार मुरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत तुझे करुणे निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.